क्रिस्त थंय भोव मोगाचें न्हू सांजू हांव आपल्या तिसऱ्या पत्रांत दुसऱ्या वळीर अशें तो मागता, मोगाच्या इश्टा तुजी भलायकी बरी आसलेल्या बरी, तुज्या कुडीची भलायकी बरी आसूं आनी हेर सर संगतींनी तुका बरेपण लाभो म्हणून म्हजें मागणें. जुवांवां संगी मेळोन मोगाचें हांव तुमकां आत्मीक बरी भलायकी हांव मागतां. तुमच्या काळजा मनाची कुडीची बरी भलायकी हांव मागतां आनी सर्वेस्पर देव तुमचे समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. सर संगतींनी अर्थीक संगतींनी सयत सर्वेस्पर देव तुमकां अभिवृद्धी मेळाशें करूं. तुमी देवाचें उतर आयकलें. देव तुमचो कितलो मोग करतात म्हूण जाणा जाल्यार आनी तसो सर्वेस्पर देव सर्ग उक्त करून तुमचेर आशिर्वाद घालूंक तो आशेता. देखून जुवांच्या वांजेलान 10व्या अवसरांत 10व्या वळीर जेजूनच म्हळां, हांव तुमच्या जिवितांत येतलो तुमकां जिवीत मेळो म्हण, भरोन उमतोच्या मापान तें मेळो म्हण. भरोन उमतोच्या मापान जिवीत म्हळ्यार कितें? भरोन उमतोच्या मापान जिवीत म्हळ्यार आमच्या काळजांत संतोश, शांती, समाधान भरोन उमतोन आसा जावचें. भरोन उमतोच्या मापान जिवीत म्हळ्यार आमच्या मोतींत ती दादोसकाय, तो उल्हास, ती जाणवाय, ती बुदवंतकाय आनी जिविताची वर्ती उमेद आसची. भरोन उमतोच्या मापान जिवीत म्हळ्यार आमच्या कुडीक बरी भलायकी आसची आनी जे कितें काम आमी करनासां तातूंत सर संगती आमच्या बऱ्या फुडारा खातीर, आमच्या कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर, समाधीच्या बऱ्यापणा खातीर तें करूंक आमकां कसलीच अडकळ ना जावची आनी जिवितांत शांती समाधान वर्त्या मापान आसा जावची आनी सर्वेस्पर देव त्याच रितीन आमचेर आशिर्वाद घालूंक आशेता. व्हडा मोगान जेजू आमकां म्हणटा जुवांच्या वांजेलान 15व्या वसरांत 11व्या वळीर, म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावच्या खातीर ह्यो संगती हांव तुमच्या लागीं उलयलां. देवाचें उतर आयकत आसतना तुमचो संतोश भरपूर जावन आसा जाता, कित्याक समी संतोश तुमचे थंय येता. ह्या घडये समी जेजू खरोच आमच्या मदेगांत जिवंत आसा ताच्या उतरांत आनी ताच्या उतरांतय ताचो संतोश आमचे थंय वळाशेंत करनासा. ताजें उतर तूं आयकून आसाय, जर तर ताचें उतर आयकून तें उतर तुज्या जिवितांत जारी जावं म्हूण त्या देवाच्या उतरांत तूं आमेन म्हणटाय, त्याच घडये सर्वेस्पर देवाची आशिर्वादान तुजे थंय वळोन येतात. तुवें बरें जावची, तुवें अभिवृद्धी जोडची, तुवें संपूर्ण बरी भलायकी जोडची, देवाचीच खुशी जावन आसा. मार्काच्या वांजेलांत आमी वाचता पयल्या वसरांत 40व्या वळीर थंयसर एक कोडकार जेजू मुखार येता आनी म्हणटा, तुवें कुशी वेल्यार सोम्या तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजूक ताचे सुरसुरे बगले. ताणें आपलो हात उबारलो आनी ताका आपूण म्हळें, हांव कुशी व्हरतां, नितळ जा. तक्षण तो नितळ जालो. जर तर हांव आनी तूं सोम्या जेजूक म्हणटा, सोम्या जेजू तुवें कुशी वेल्यार म्हाका नितळ करूंक तुज्यान जाता. तक्षण ताच्या काळजाक वर्ते सुरसुरे बगतात, कित्याक जेजूचें काळीज दैवीक काकुतीन मोगान आनी बिरमोतेन भरलां. म्हाका आनी तुका गूण करूंक तो आशेता. ताची कुशीच हांवें आनी त्यो गूण जाय जंय आनी जिवितांत हरी एक आशिर्वाद जोडी जंय म्हण म्हजी आनी तुजी गरज हाण जेजू मुखार आमी येता आनी म्हणटा, जेजू तुवें कुशी वेल्यार म्हाका हें आशिर्वाद, हें बेसांव, ही तुजी कृपा तुवें म्हाका दिवयेत म्हूण सांगल्या. तक्षण जेजू म्हणटा, हांव कुशी व्हरतां, घे हें सर्गींचे आशिर्वाद, जें कितें तुका जाय घेवन दोशी जावन जिये. आज जेजू मुखार हांव आनी तूं तेंच मागता आसतना जेजू थावन आशिर्वादाचो शिवर तुजे थंय वळोन येता. जेजू तुजे कडेन उलयतना सयत तुज्या जिवितांतले कश्ट, तुज्या जिवितांतले अनवरां, तुज्या जिवितांतले त्या सामान तो जाणा. त्याच लुकाच्या वांजेलान 13व्या वसरान 10व्या वळीर तावन आमी वाचता, जेजू एका सिनागोगांत शिकोवन दिवन आसलो आनी देंवसरान कश्ट येतली. एक स्त्री त्या लोकां मदें आसली. ती बागवून गेल्ली, तिजी पाठ, पूण जेजू तिकाच पडो नासलो. जेजू शिकोवन दिनासलो तरी तिचेर ताची बिरमोतीची दिश्ट वेता आनी तो तिका आपणासशी आपयता आनी म्हणटा, बाये तुज्या पिडेन ती तुका आतां सुटका जाली. त्याच घडये बागवल्ली तिची पाठ नीट जाली आनी संपूर्ण बऱ्या भलायकेन ती भरली. तेंच मोगाचें न्हू म्हजे थंय आनी तुजे थंय जाता.
हांव आनी तूं देवाचें उतर आयकून आसतना जेजू म्हजेर आनी तुजेर भिरमोतीची दीस घालता, काकुतीची दीस घालता आनी तुका आनी म्हाका तो म्हणटा, म्हज्या भुरग्या, म्हज्या धुवे, म्हज्या पुता, तुज्या त्या पिडेन ती सुटका जाली. कसली तुजी पिडा? जावंक पुरो कॅन्सर, जावंक पुरो तो ताप, जावंक पुरो त्या गांठीनी दूख, जावंक पुरो जिरवणीची अस्कतकाय, ह्या तुज्या मुताची पिडा, ह्या मुताच्या त्या विश्वानी आसची पिडा, शिरांची ती अस्कतकाय, ह्या रक्ताची पिडा, ह्या मांसांत आसची ती पिडा, पाटीच्या कण्यांत आसची पिडा, ह्या तुज्या बुजांनी आसची पिडा. त्या देवाक सास जालें कितेंच ना. जेजू म्हणटा, हांव कशी व्हरतां, तूं गुण जा, तूं बरो जा, तुका म्हजें आशिर्वाद, म्हजी दया, म्हजी काकूत, म्हजी भिरमत तुजेर हांव धरतां आनी तूं संपूर्ण तरान बरो जा. समिया जेजू थंय तूं हर एकलो बरी भलायकी तूं जड. सर्वेस्पर देवाचें आशिर्वाद तुम्हा समेस्त तांचेर तें आसो. आमेन, आमेन, आमेन. मोगाचेनो आयचे हें कार्यक्रम आमी इतल्यार संपयता. तुमची मागणी गरजो त्या सवां तुमी आमकां धाडात. आमचो विलास डिवायन कॉल सेंटर, डिवायन गार्डन्स, कार्नाड, मुल्की. तुमी आमकां फोना मुखांतरी संपर्क करियेत. आमची फोन नंबरां 2294-312 2294-313. तुमी आमकां ईमेला मुखांतरी संपर्क करियेत. आमचो ईमेल विलास dccmulki@dccmulki.com. मोगाचेनो तर परत मेळया येवच्या हप्त्यांत जिविताची झर ह्या दैवी कार्यक्रमांत. देव बरें करूं.